देव बरो दीस देव भुरग्यानो अ ते ऊ मेरेन स्वरांचे मात्रांचे पाठ आमी शिकली न्ही. तुमकां ह्यो मात्रा आतां येता न्ही अक्षराक लावपाक आनी असल्या मात्रांची उतरांय वाचपाक. अ ह्या स्वराक मात्रा ना, पूण क हातून मिक्स जाता तेन्ना क पूर्ण क जाता, पुराय क म्हणटाना अक्षर आयकूंक येता न्ही. आतां का तोंड उगाडटा तेन्ना आ ह्या स्वराचो आवाज येता तेन्ना ताका आ मात्रा दिवची पडटा. आ मात्रा कशी दितात? अक्षराचे सायडीक एक लायन, ताका आ मात्रा म्हणटात. मागीर पयली ई मात्रा, ई दोन आसा, पयली दुसरी. तशेंच ऊय दोन, पयलो दुसरो. पयले आसा ताका रस्व म्हणटात आनी दुसऱ्याक दीर्घ म्हणटात. तर पयली ई ओडून म्हणपाची ना, दुसरी ई ओडून म्हणटात. पयली ई अक्षराच्या पयली लायन दिवन लायनी वयल्यान अक्षराक तोपी घालतात आनी दुसरी ई अक्षराच्या फाटल्यान लायन दिवन अक्षराचेर तोपी घालतात. तशेंच ऊ मात्रा अक्षराक सकयल येता. पयलो ऊ सर्कल करून दावे सायडीन वयर वता अक्षराक लागीं. दुसरो ऊ सर्कल करून उजवे सायडीन टर्न जावन स्लांटींग जावन सकयल येता. तर हे ऊ मेरेन आमी स्वरांच्यो मात्रा शिकली. आयज ए मात्राचेर आदारीत आमी पाठ शिकुया. पाठ 20 शेतकार. आतां हांव वाचन करता व पाठ उगडात आनी आयकात. पाठ 20 शेतकार. शेतकार शेता धनी, रेडे पाडे ताचे गडे. शेतकार दीसभर वावुरता, शेत कसता, मेर तासता आनी शेताक शेण घालता. ताची बायल ताका पेज हाडटा. शेतकार आनी बायल पेज जेवतात, विसव घेतात आनी परत वावर करतात. ताचे रेडे शाणे, ताचे पाडे शाणे. कवडे येतात कवडे वतात, कावळे येतात कावळे वतात. तरी रेडे आनी पाडे शेत कसतात. तशीच बायल आनी शेतकार काम करीत रावतात. दीस पडटा तशे परत घरा वतात. तर शेतकाराचें काम केन्ना सुरू जाता? पावस सुरू जातकूच. जून म्हयन्यान शेतकाराचें काम सुरू जाता. शेतकार शेत पिकयता ताका लागून आमकां जेवपाक मेळटा न्ही. तर शेतकार शेता धनी. शेताचो धनी कोण? शेतकार, जो शेत करता तो. रेडे पाडे ताचे गडे. रेडे पाडे ताचे कामदार. रेडे पाडे शिवाय ताका शेताचें काम करपाक जायना. शेतकार दीसभर वावुरता. सगळो दीस तो वावुरता म्हळ्यार काम करता. खंय काम करता? शेतान. फांतोडेर तो सकाळी फुडें शेतान वता आनी शेताचें काम करपाक लागता. आतां कसलें काम? शेतान वचून शेत कसता. कोणाक घेवन शेत कसता? बैलांक. नांगरता. शेत कसता म्हळ्यार नांगरता. शेताची जमीन खणप. मेर तासता, मेरो हें करता, सारक्यो करता शेताच्यो. आनी शेताक शेण घालता. गोरवांचें शेण तें तो शेताक घालता. तो सकाळी फुडें शेतान येता न्ही, ताका लागून ताची बायल मागीर ताका जेवपाक पेज घेवन येता. ताची बायल ताका पेज हाडटा, पेज घेवन येता. मागीर दोगांय शेतकार आनी ताची बायल काम सोडटा. मातसो तो रेस्ट घेवपाक, विसव घेवपाक, पेज जेवपाक बसता. दोगांय पेज जेवतात. मागीर मातसो विसव घेतात. विसव म्हळ्यार सुशेग. आनी परतून आपल्या
वावराक लागता. वावर करता म्हळ्यार काम करता. वावर म्हळ्यार काम. ताचे रेडे शाणे, ताचे पाडे शाणे. रेडे पाडे शेतान कसलें काम करतात? जोत तोडपाचें. शेत नांगरून दिता न्ही ताका, म्हणून तांकां शाणे म्हळ्यार. कवडे येतात, कवडे वतात. कावळे येतात, कावळे वतात. कवडे, कावळे हीं सवणीं शेतान वचून यो वच करीत आसता न्ही, गिरट्यो घालीत आसता. येतात वतात. तरी रेडे आनी पाडे शेत कसतात. रेडे पाडे आपलें शेत नांगरपाचें काम करीत आसतात. तशीच बायल आनी शेतकार काम करीत रावतात. शेतकारूय वावुरता शेतान आनी ताची बायलूय बी. दीस पडटा तशे परत घरा वतात. दीस पडप म्हणजे काळोख जावप. काळोख जालें काय शेतकार घरा येता. सक्काळी फुडें फांतोडेर जो वयता तो काळोख जातकूच घरा येता. असो शेतकार दीसभर शेतान वावुरता, काम करता. देव बरें करूं.